ख्रिस्त येण्याचे तिसरे सतोळे सोमार. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 21 ओळी 23 ते 27. जेजू देव मंदिरान वचून शिकयता आसतना मुखेल याजनिकांनी आनी लोकांच्या वडिलांनी लागीं सरून ताका विचारले, खंयचे सत्तेन हे तूं करताय आनी कोणे ही सत्या तुका दिल्या? जेजून प्रतिपाळ केलो, हांवूय तुमचे कडेन एकूच विचारता. तुमी ते म्हाका सांगशात जाल्यार खंयचे सत्तेन हांव हें करता ते हांवूय तुमकां सांगीन. जुवावाचे स्नान खंय थावन आयलें, स्वर्गार थावन व मनशा थावन? आनी ते आपणाचेच भितर अशें तुरकूंक लागले. आमी स्वर्गार थावन म्हटल्यार तो आमकां म्हणटलो, तशें जाल्यार कित्याक तुमी ताचे सत मानले ना? पूण आमी मनशा थावन म्हटल्यार आमी लोकांक भिवूंक जाय, कित्याक सगळो लोक जुवावांक प्रवादी म्हूण मानतात. देखून जेजूक प्रतिपाळून ताणें म्हटले, आमी नकळो. आनी ताणें तांकां सांगलें, खंयचे सत्तेन हांव हें करता तें हांवूय तुमकां सांगिना. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणली तुका क्रिस्ता.